म्हजी गाडी तांकां भायर दवरूंक पडली. गाडी लायली फोर व्हिलर. हय, आमचें घर मरे. मुन्सिपालिटीचे टायम जाले ते गेले. कितें जालां, 8 दिसां फेरी आमगेली ओल्ड मार्केट फेस्ताची. आमगेले पुर्वजांगे फेस्त तें मडगांवां. इम्पोर्टंट कितें, आतां मुन्सिपालिटीन लायसन्स दिलां 8 दिसांचें. 8 दीस म्हळ्यार काल आयतरासून काबार. आतां 8 दिसां तुमी लायसन्स दिलां मुन्सिपालिटीन हांकां सगल्यांक, हे बिजनेस करताय तांकां, जाल्यार आयजसून तेंगे काबार. काल लास्ट दीस जालो, कालसून काबार. म्हळ्यार कालसून काबार जाल्यार तुमी हांकां एमटी करपाक तुमगे जबाबदारी न्हू मुन्सिपालिटी गेली. वो कोण आतां बाबू म्हूण कोण कॉन्ट्रॅक्टर घेयला, टेंडर दिला, वो तेका दवरला काय म्हूण आतां पयशे घेवपाक? हे आतां इलिगल आहा ते तेका दवरला. 10 10 हजार, 5 5 हजार घेवन खावपा हे हेंगेले आनी आमकां गांवां हिंग त्रास करपा. आतां भायर सोदतना हिंग रोड ब्लॉक. लोक मागीर थिंगा पब्लीक गाडी लायल्या आनी गेले. पब्लिकाक कितें गुन्यांव आहा? कोण ना. 8 दीस हिंगा मुन्सिपालिटी मनीस आसताले, ते गेले कालसून काबार. आतां मुन्सिपालिटीन 8 दिसां तेंक परमिशन दिलें जाल्यार हें काण व्हरपाक कोणागे जबाबदारी आनी स्टॉप करपाचें मुन्सिपालिटी गे न्हू? हे आम गांवांत त्रास करून दवरले. आतां हेजेर जात तितू बेगीन एक्शन घेवपा जाय मुन्सिपालिटीन आनी काडपा जाय. हें आहा तें आतां इलिगल. हे इलिगल आतां मुन्सिपालिटी कितें करून सोडून वचोंक शकता हिंगा? मुन्सिपालिटी खबर ना ही शॉपां आहाय ती आतां इलिगल म्हणून कालसून लास्ट दीस जाल्यार?